म्हापसा वाठारांत कूड सापडपाच्या घडणुकांनी वाड जायत आशिल्ल्यान हुस्को वाडत आसा। म्हापसा बस स्टँडाचेर 41 वर्सां पिरायेच्या मनशाची कूड सापडली। तो मूळ नेपाळचो। पिडेस्ताच्या कपलाचेर खूण आशिल्ल्याचें दिश्टी पडलें। ताजी कूड पोस्टमार्टमा खातीर धाडल्या आनी म्हापसा पुलिसांनी हे घडणुकेची फुडली चवकशी सुरू केल्या। शहरान आता एक हांगा कदंबा बस स्टँडाचेर एक नेपाळच्या भुरग्याची डेड बॉडी हांगा मेळ्ळी। तेजें मरणाचें कारण कळोंक ना, कित्याक आतां ताबडतोब हांगा 108 हांगा येवन ती बॉडी आतां व्हरता पुलिसूय येयल्ले आनी तेंच्यांनी बॉडी एम्ब्युलन्सान घातल्या। आयज जर परिस्थिती पळयत जाल्यार फाटल्या फावटी हांगा 2-3 बॉडी अश्योच मेळ्ळ्यो म्हापशा। हांगा जवळ जवळ 20 ते 25 लोक डेली दारू पिवपाक ह्या कपड्याच्या दुकानाच्या लायनीत बसलेले असता, भितून 2-3 बायलां असता। हे सारखे रेग्युलर जाल्लेले आसा आनी ताका लागून हेचेर खरें म्हटल्यार आमी वेळोवेळी आमी पुलिशेकूय सांगलां की हेचेर तुमी लक्ष दिवचें, कित्याक ह्या एक दिसा अशें घडटलें की हांगा खऱ्या अर्थान मर्डर जातली आनी मागीर पुलीस जागे जातले। ताका लागून म्हाजी विनंती आहा म्हापशा पुलीस डिपार्टमेंटाक की तेंच्यांनी हे जे हांगा पिवंक बसता पळय सकाळ सांज रातभर ते थंय आसता। जवळ जवळ 25 ते लोक आहा टीम, भितून 2-3 बायलां चेडवां आसता आनी बाकीचे ते डेली सकाळी फुडें फांतोड्यारूय ते पियेता आनी मागीर रातचे ते पियेता आनी ताका लागून हे तेंचें काम चालूच आसता। ताका लागून म्हाजी विनंती आसा की पुलीस डिपार्टमेंटाक की हेचेर तेंच्यांनी सारकें विजील रावन हेचेर लक्ष दिवचें आनी हे जे लोक डेली हांगा बसता आमच्या बाजारांत म्हणा जावं हांगा फाटल्या फावटी हांगा ते कैऱ्याचे हेतून ती डेड बॉडी मेळिल्ली। म्हणजे अशें डेड बॉडी हांगा चालू जाता। ही बस स्टँडाचेर हो नेपाळचो भुरगो, हो डिझायनर म्हणून खंयच्या तरी कंपनीन तो कामाक आसता म्हाका सेक्युरिटी आनी तेजी आतां हांगा कसो मेलो कितें मेलो हें आयज पर्यंत कळोंक ना। आतां हेच्या फुडें ते पोस्टमार्टम करतकच फायंड आउट जातलें कितें कॉज ऑफ डेथ तेजें कितें आहा तें। तेन्ना म्हजी डिपार्टमेंटाक विनंती आसा पुलीस डिपार्टमेंटाक की तेंच्यांनी ताबडतोब ह्या गोश्टीचेर लक्ष दिवचें आनी हे जे रेग्युलरली हांगा पिवंक बसता पळय तांकां खंय तरी तेंच्यांनी तेंचो बंदोबस्त करचो। अकस्मात तो सकयल पडलो, कळ्ळें न्हू। हांवें तेजेर सोडा मारली आनी ताका उठोवंक ट्राय केलो, तो उठना। जाका लागून हांव भिवून थिंगा वचोन हांवें परतून आनीक सोडा हाडली आनी तेजेर परतून मारली हांवें आनी ताका उठयता हांव, कळ्ळें न्हू। आनी तेजा बॅग आहा पळय ते बॅग ओपन केलें आनी तेजी आयडी पयली जाल्यार तेजी आयडी हांवें काडून तिका सायडीक दवरली हांवें म्हटलें ओके चल। आनी हांव जागो आहा म्हणून हांवें चिंतलें तें आनी आयडी काडून ते परतून बॅगान घातली हांवें, ओके। आनी हांव वचोन येवन एक 10-15 मिनटान वचोन येवन पळयत जाल्यार हिंगा भुरगे कोण भरलेले पळय भुरगे सगळे गायब हिंगासान, हांव एकटो हिंगा आहा। सो हांव हेका उठोवंक ट्राय करी, हांवें CPR दिले, सगळे केले। तकलेक मार कसो बसला त्याच्या? ताका कोणे तरी मारला, तेच्या पयलीं कोणे तरी मारलो ताका। तू पळयलं ना? ओके आसलो तो? Yeah, when I saw him, he was awake, he was fresh and everything, but only one thing, he was drunk. Okay, he drank a lot of आपणच alcohol. पडलो तो आता जमनीर? Yeah, he fell on his own. तो आपणाच्याच पडला सकयल, कळ्ळें न्हू। आनी सकयल पडून तो न्हिदला। सो ताका लागून न्हिदला म्हणून आतां मनीस यू नो वेन अ पर्सन गेट्स ड्रंक यू कांट वेक हिम अप, तो ड्रंक आहा। सो हांवें ताका उठोवंक ट्राय केलें, हांवें उठयलो तो उठना, कळ्ळें न्हू। परतून तेजेर आनीक सोडा मारली, उठना। तेच्या मागीर आनीक सोडा मारली, उठना। ताका लागून मागीर हांव थिंगासान सायडीक सरलो। बट वेन आय वेंट एंड केम गो टू सी द कॉप्स एंड द एम्ब्युलन्स। ओके। म्हापसा वाठारांत कूड सापडत आशिल्ल्यान गंभीर हुस्को निर्माण जाला। व्हड प्रमाणांत स्थलांतरीत पिवपाक बशिल्ल्याचें लेगीत दिश्टी पडटा, जाका लागून केस्तांव लेगीत जातात। पूण ह्या सगळ्या गजालींचेर खर दखल घेवपाची काळाची गरज जावन आसा। गोवा 365 खातीर नितिक्षा गांवकर, मनीषा जाधव आनी अरुण नाईक।